दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सौम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सौम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मोदें जियेलो. नमान मोरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक कमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सौम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सौम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन. सरल्या भावार्थां पासत मागणे. शासनाचो विशेव दी तांकां ये सौम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सकाळींची भेटवणी. ये जेजूच्या दैवीक काळजा आयच्या दिसाचे सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पातकांच्या पारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोव पवित्र साक्रामेंतान तुवें तुकाच खडा नासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्या पासत भाग्यवंत आमकां मरयेच्या खतावीण काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याचे आपोस्तलादीच्या इराद्या पासत आणि पापा साहेबान ह्या म्हयन्याक दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत ये जेजूच्या भोव पवित्र काळजा ये जेजूच्या देव काळजा तुजे राज येव. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व शिक्षा माफी जोडोवंक हांव खुशी व्हरतां. सौम्या जेजो तुज्या भोव दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पापा साहेबाक. जातून ताका उजवाड घटाय आनी बुजावण. म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गान दितां. अंतस्करणी नमस्कार करता. व्हड तुजो उपकार मानता. कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण नीज क्रिस्तांव केलोय म्हूण आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी साहेबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड
तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना, म्हजे सोब, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या बारीकपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी सोमेस्त पातकां, म्हज्या पातक्याची काकूट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दिसैबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पातक्याची काकूट कर. म्हाका पातक्या बक्षी. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता स्वामी जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत. म्हज्या पातकांच्या बारीकपणा पासत आनी इगर्ज मातेच्या गरजा पासत जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मरियेच्या भोव दुलोबी काळजा, जा तूं म्हजी बचावी. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 17 वाक्य 1 ते 9 पर्यंत. 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रोक, जाकोबाक आनी ताच्या भावा जुवांक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरेविंगड सुवातेर आपोवन गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचें वस्तर उजवाडा बरी धोवें जालें. आनी आबळे मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तो वळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या, आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तंबू मारतां, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दांपान घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणीर वमतेच शेवटाले. तो वळ जेजू तांचे सरशीन येवन तांकां आपडून म्हणालो, उठा, भियेनाकात. तांणी आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. जेजून साबार असर्यां केलीं तरी खंयचेय आपल्याच फायद्या खातीर करूंक ना. सर्व हेरांच्या बरेपणाक केल्लीं. उदक वायनांत बदलूचें, उंड्या मासलेन 5,000 लोकांक जेवण दिवचें, पिडाक गूण करचें, उदकाचेर चलचें आनी हेर असर्यां. ताच्या खुद्द फायद्या पासत असर्यां करून ताणें फामाद जावं आसलें तरी ताणें तशें करूंक ना. तो देवाच्या राजा खातीर वावुरलो आनी हर एकल्याक ताचो सांदो जावची वाट दाखयली.
जेजूचे रुपांतर हे दिशेन महत्व जोडटा. ताच्या शिसांचो भावार्थ तीर करच्या इराद्यान सोम्यान आपल्या दैवीकपणाची झळक दिली. जेजूक कठीण दगदोनी मेळटली आनी ताणें मरोंक जाय म्हूण शिसांक कळयल्ले वेळी सोम्या थंय तांचो भावार्थ दंडळ्ळो. सोडवंदार म्हणून आमी पातयेवन पाटलाव केल्लो व्यक्ती बेगीनच नाश जातलो म्हूण चिंतूंक असाध्य जाल्लें. ह्या संदर्भार तांकां धैर्य दिवच्या पासत आनी कश्ट जैताक व्हरून पावयतात म्हूण दाखोवंक तो रुपांतर जालो. आमचे जिणेंत घडचीं साबार घडितां आमच्या रुपांतराची निशाणी. खरी ग्रेस्तकाय आपणावंक एक विशेष मागणें. देवा, म्हाका चड ग्रेस्त जावंक सोडिनाका, कित्याक संवसारीक कुशालायेन हांव तुका विसरान. पूण दुडबळकायेंत कश्टोवंकी म्हाका निर्मी नाका, कित्याक तुज्या उदरपणाचेर म्हाका दुबाव येत. देवा, खाणा जेवणांनी म्हजी कोठारां भरून वमतूंक सोडिनाका, कित्याक खऱ्या सर्गींच्या उंड्या खातीर लालयोन रावोंक हांव विसरान. पूण म्हाका बुकेन आनी तानेन वळवळूंकी दिनाका, कित्याक तुज्या बापाय सारक्या मोगाची गोडसाण चाखूंक हांव पावसो ना. देवा, म्हाका रावळेरांत जियोंक दिनाका, कित्याक सर्गा राजाचो राय जावन आसलेल्या तुका हांव विसरान. पूण म्हाका निर्गतीक जावंकी सोडिनाका, कित्याक तूं म्हजो रक्षक म्हणलें म्हाका विसर पडात. देवा, म्हाका अधिकाराची बसका दिनाका, कित्याक तूं म्हजो धनी म्हणलें म्हाका विसर पडात. पूण म्हाका हेरांचो गुलाम जावंकी सोडिनाका, कित्याक हेर म्हाका तांच्या पांयां पोंदा मस्तितीत. देवा, भलायकेच्या शिखराचेरय म्हाका दवरनाका, कित्याक म्हाका मरणच ना म्हणल्या परी हंकारान हांव जियेन. पूण म्हाका अतीव पिडेंत कश्टोवंकी सोडिनाका, कित्याक सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुजी आनी पेल्याची सेवा करूंक म्हजे थंय त्राण आसचें ना. देवा, लेका वर्त देण्यांनी म्हाका भरिनाका, कित्याक म्हजे तितलो सक्तेवंत हेर कोणी ना म्हूण हांव हंकारान भरात. पूण रित्या हातांनी म्हाका धाडिनाका, कित्याक तुज्या राजा खातीर वावरूंक म्हाका वाट दिसाशिना. देवा, अती बुद्धवंत म्हाका करिनाका, तुज्या अपरिमीत जाणवयेची म्हाका विसर पडात. पूण बेरो जावंकी म्हाका निर्मी नाका, कित्याक हेर म्हाका खेंडून हांसतीत. देवा, अती बळादीक जावंक म्हाका सोडिनाका, कित्याक दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट म्हाका कळना जातीत. पूण अस्कत जावंकी म्हाका सोडिनाका, कित्याक तुज्या वाटांनी चलतना हांव आदलोन पडान. देवा, चडतीक संतोश म्हाका दिनाका, कित्याक तुंच जावन आसाय म्हजो खरो संतोश म्हणलें म्हाका विसर पडात. पूण खंती बेजारायेंत सगळी म्हजी जिणी सारोंकी दिनाका, कित्याक तुज्या बऱ्यापणाचेर म्हाका दुबाव येत. म्हज्या जिणयेक कितें गरजेचें गी तेंच म्हाका फावो कर म्हज्या देवा. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें. सोम्यान जेजू, तूं संवसारी आसतना पिडेस्तांक तुवें कानवळाय दाखयली. बेऱ्यांक आयकशें केलें, मोण्यांक उलयशें केलीं. जेजू, सोमेस्त पिडेस्तांचेर बोव करून ह्या आमच्या भावा भयणींचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजी कुशी जाल्यार तांकां भलायकी पाटीन दी. तुजे कश्ट आनी मोर्न नियाळन आपली पिडा सोसूंक तांकां कुरपा आनी बोळ मेळोवं. तांकां भोगता त्या एकसूटपणान जातून तांचो इश्ट, तांचे पिडेंत जा तांचो वैज आनी तांच्या कंती दुखांत
जा तांचो बुजोणदार. सोम्या, पिडेस्तां खातीर वावुरतेल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेंत सांबाळ. आस्पत्र्यांनी वावुरतेल्या सोमेस्तांक निस्वार्थी मनोभावाचीं कर. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक आनी सेवा भेटोवंक तांकां बरें मोन दी. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांचे बुजवणे, पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुजवण लाभय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मणिपुरांत मांडलेली अशांतेची काळी मोडां निवारून दीत आनी सोम्याची शांती थंय परजळोवन दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रत्येक सरान ह्या सकाळीच्या मागण्यांत सहभागी जावच्या आमच्या सर्व भावा भयणी खातीर आमी आतां मागया. सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर वळोवन दीत आनी तांच्या कुटुंबांत पवित्र संतोष उमाळोवन दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ऑगस्ट 6 तारीख आमच्या सोम्याचें रुपांतर. जेजू आपल्या शिसा सवेन जियेतना तवळ तवळ सर्गींच्या राजा विशांत आनी आपल्या शेवटीच्या महिमे बरी दुसऱ्या येण्या विशांत उलयतलो. आपल्या पाशांवाच्या एका वर्सा आदी सर्गींच्या राजा थंय आनी आपणे महिमे थंय ताचो भावार्थ घट करच्याक आनी फुडें येवंकाच्या संगतींक तांकां तयार करच्याक ताणें तांकां एक विचित्र दृश्य दाखयलें. आपल्या लागशिल्ल्या तेगा शिसांक पेद्रू, जाकोब आनी जुआंक टायबेरियस सरोवरा वयर सादारण 2000 फुटी उबार आशिल्ल्या गालिलियाच्या ताबोर गुड्याच्या तकलेक आपोवन व्हेलें. थंयसर ताणें तो रुपांतर जाल्लें दृश्य तांणी देखलें. ताचें मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताची मुस्तायकी परजळीक धोवी जाली, आनी तो मोयचे आनी एलिया लागीं संभाशण करचें तांणी पळयलें. जेजू नियमशास्त्राची आनी सगळ्या प्रवाद्यांच्या उतरांची संपूर्णकाय जावन आसा म्हणल्यार सरी जावन मोयचे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसले. ह्या रुपांतरा वरवीं जेजू लांब काळांतल्यान राखून आशिल्लो मेस्सिया आनी बापाचो नायिल्लो देवाचो एकलोच मोगाचो पूत म्हणली संगत उगडापी जाली. पेद्रू, जाकोब आनी जुआंक ह्या रुपांतरा वरवीं जेजूच्या कश्टां, मरणां आनी उपरांतल्या जिवंतपणा मुखांतर केल्ले सोडवणेची रूच लाभली.
क्रिस्त आपल्या सासणीक सिंहासनार बसुल्लें दृश्य आनी ताची महिमा पवित्र सभा आयच्या दिसा संभ्रमता. सोम्याच्या महिमेचे परगटण्याचे हें फेस्त केदळांतवन संभ्रमूंक आरंभ केल्लें म्हूण कळीत ना. पूण जेरुसलेमांत हें फेस्त 7व्या शेतमानांतावन आनी बेजेंटायन राजांत 9व्या शेतमानांतावन संभ्रमताले म्हणल्यार रुजवात आसा. ऑर्थोडॉक्स पवित्र सभेंत ह्या फेस्ताक चडीत प्रामुख्यता आसा. सिरियन आनी आर्मेनियन सभेचे सांदे हें फेस्त पेंतेकोस्त फेस्ताच्या उपरांतल्या 7व्या आयतारांतावन 3 दीस पर्यंत संभ्रमतात. हाचे पयलें 6 दीस उपास करतात. अस्तमतेच्या पवित्र सभेंत 9व्या शेतमानाच्या बरप्यांनी हो फेस्ताचो उल्लेख केला. क्रमेण हें फेस्त सगळ्या पवित्र सभेक विस्तारलें. 1450 आनी 6 ऑगस्ट 6 वेर बेलग्रेडान तुर्का वयर हुन्याडी जानोस हाका लाभलेल्या यशस्वेच्या उडासाक पापा कालिस्तस तिसऱ्यान ह्या फेस्ताच्या पवित्र संभ्रमांत ऑगस्टाची 6 तारीख नम्यारली. नियाळ पेद्रू, तुवें सांगचे परी हांगा आसचें निजायकी बरें. जेजू सवें आसोन सदांच हांगा रावचें अदीक बरें. देवा सवें आसच्या प्रास देवा परी जावच्या प्रास आनी देवाच्या उजवाडांत रावच्या प्रास चडीत संतोष आनी वर्तमान कसलो आसयेत. सिनायचो बिस्प आतनासियस. हे देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सरसियेम काशेता. संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावळेर सारके नेटोन मनशाक राय केलोय. होगळीक तुका सदां फावो ये रचणारा. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सरसियेम काशेता. पृथ्वी वयले सगळे तुका मोगाचे, म्हज्या हातांत घालाय म्हाका फायद्याचे. अर्गा तुका सदां फावो ये रचणारा. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सरसियेम काशेता. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशीर्वाद देवा आमकां. भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.